संतोषाच्या उमाळ्यांनी भरून काळजा आमची तुझे थंय उबारून तुका हरसून तुका वर्णून गायता एकाच ताळ्यान वंदन तुका सोमिया वंदन तुका गनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागोरा वंदन तुका सोमिया वंदन तुका गनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागोरा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासोमुख आणि पवित्र आत्म्याचो येवकोड तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो. मोगाच्यानो साद्या काळाच्या 11व्या आयतारा आमी सोर एकूटाम जावन येवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी सांगातात जमल्या. आयची देवस्तुती आमकां पेल्याची जबाबदारी घेवन जेजूचो पटलाव करूंक आपोवणें दिता. आम्हा सर्वांक पवित्र सभेद्वारे आनी वैयक्तीक रितीन देवाच्या उतरा प्रमाणे आमच्या गोवळ्याचे हुकमेकाल चलोवंक जबाबदारी आसा. हे परी आमी आमची जिणी बांदून हाडूंक जाय अशी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागया. मोगाळ भावन आणि भयणीनो, देव जावन आसा मोग आणि तशेंच त्या मोगाचो उद्देश जावन एकाच पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत ताणें धाडिल्लें जावन आसा आनी जेजूचें काळीज जावन आसलें खनवळायेचें हेंच आमी आयच्या तिनूय वाचपांनी आयकुनचो संदेश जावन आसा. ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी प्रत्येक तरान मागया. आमी सर कश्टी मनशां, आमी सर एका न्ही जाल्यार एका आनवरांक सांपडल्या, नाजाल्यार आमच्या कुटुंबांत आशांती असमाधान आसा. तशेंच आमच्या भुरग्यांक थंय विधेयपण ना म्हूण आमकां तें भोगता. त्याच प्रकार आज कोण पुरो आपल्या लग्न जिविताचो वार्षिकोत्सव करता, ह्या जल्म दिवसाचो करता आनी हेर कसलें आचरण करतात, तांचे खातीर सुमेज तांचेर देवाची कृपा आमी आतां मागया आनी ह्या मिसाचें बलिदान आमी योग्य रितीन अर्पुच्या खातीर आमची पातकां आमी आतां वळखून घेवया. आमची पातकी जिणी आमच्या मोती काडून सांगात आमी म्हणया. हांव पातकेसर पदवेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांनुसार सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान विसरून वायट धर्मांनी बरें सोडून हांवें जागी पातकां केल्या. वो म्हजो अपराध, वो म्हजो अपराध, वो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून म्हजे सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमचे श्रेष्ठपरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थन मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकुत कर, सोमिया काकुत कर, ख्रिस्ता काकुत कर, ख्रिस्ता काकुत कर, सोमिया काकुत कर, सोमिया काकुत कर. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा, ओन सर्गी आणि
शांती ताच्या इष्टां संसारी सर्वेस्परा देवा सर्किंचाराया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सौम्या जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सौम्या देवा देवाचे शेळये तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकृत कर तो बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन प्रार्थूया सर्वेस्पर आमच्या बापा तुमचो आमचो भरवसो आनी आमचें बळ आमी इतले असक्त की तुजे विनय आमच्यान कांयच करूंक नजो सगळ्या काळजान आनी सर करण्यांनी तुज्यो आज्ञा पाळूंक सदांच आमकां तुजो आदार दी हें आमी विनंती करून मागता हांव आमच्या सुमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप रेफेदिमातावन भायर सरून सिनाय अरण्यांत इस्रायल परजा आयलीं आनी थंय तांणी पर्वता मुखार तंबो मारलो मोयचे पर्वता वयर देवा सरशीं गेलो आनी पर्वता तावन सर्वेस्परान ताका उलो मारून म्हळें तुवें हें जाकोबाच्या घराण्याक सांगूंक जाय आनी इस्रायेलीतांक परगट करूंक जाय हांवें इजिप्तांत कितें केलें आनी तुमकां कशें गरुडाच्या पाकाट्या वयर बसून म्हजेशी हाडली म्हूण तुमी तुमच्याच दोळ्यांनी देखलां देखून आतां तुमी म्हजो ताळो आयकाशात जाल्यार आनी म्हजो सल्लो पाळशात जाल्यार तुमी सर्व लोकां मदें म्हजी आस्त जतयल्यात कित्याक सगळी पृथ्वी म्हजी तुमी म्हाका एक याजकाचें राज आनी पवित्र राष्ट्र जातयल्यात देवाचें उतर हें देवाचे उपकार आमी तासोलो ताच्या हिडाच्यो शेळयो आमी तासोलो ताच्या हिंडाच्यो शेळयो संतोषान सर्वेस्परा जय जय मोणये पृथ्वीये उल्हासान ताची सेवा कर संतोषाची गीतां गावून ये ता
हिंडाच्यो शेळयो सर्वेस्परस देव म्हूण सणा जाया तो आमचो रचणार आमी ताची जावन आसाव आमी ताचो लोक ताच्या हिंडाच्यो शेळयो आमी ताचो लोक ताच्या हिंडाच्यो शेळयो आमचो सर्वेस्पर कितलो बरो ताची कृपा युगा युगांतरांक ताचे विश्वासीपण संततीच्या संततेक बाळता आमी ताचो लोक ताच्या हिंडाच्यो शेळयो आमी ताचो लोक ताच्या हिंडाच्यो शेळयो सांब पावलोन रोमांकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप भावा भयणीनो कित्याक आमकां आनीक कितेंच करूंक सकत नासलेल्या काळार क्रिस्तान ताजो नेमलेलो वेळ पावतस कोट्यां खातीर आपलो जीव दिलो एक वर्त्या मनशा पासत मरूंक कोणी एकलो मुखार सरलो पूण नितीवन मनशा पासत ससाऱ्यान मरूंक कोण तो तयार पूण आमी पातकी आशिल्ल्या तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी हाजे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आतां आमी नितीवन जाल्या तर ताजे वरवींच देवाच्या क्रोधांतली आमी खंडीत बचाव जावंक पावतल्या आमी ताजे दुस्मान आसता आपल्या पुताच्या मरणा मारिफत देवान आमकां राजी करून घेतल्यात जाल्यार आतां ताजे इश्ट जाल्ले आमी जिवन क्रिस्ता मारिफत ताजे तावन आनी चड विशेश तरान तारून जोडटल्या तितलेंच न्हय सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां राजी करून घेतलेल्या देवा थंय त्याच क्रिस्ता उद्देशी आमी संतोशान भरल्या देवाचें उतार हें देवाचें उपकार उबी रावया Alleluia, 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 alleluia. वेळ भरती जालो देवाचे राज लागीं पावला पातकी जिनी बदला बरी कोबार सत्माना Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो भाग्यवंत माते वापरमाने जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या लोकांचो जोमो पळोवन जेजूचें काळीज कनवळ्यान भरलें कित्याक गोवळीनातल्या बकऱ्यां बरी ते घुस्पडोन भिजुडले देखून जेजू आपल्या सिसा लागीं म्हणालो पिकावळ यथेश्ट आसा पूण वावराडे थोडेच देखून पिकाच्या धन्या लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडे धाडच्याक मागा उपरांत जेजून आपल्या 12 सिसांक लागीं आपयलें
आनी जेवसार धांडावचो आनी सर रोग आनी पिडासिडा गूण करचो अधिकार तांकां दिलो. त्या 12 धर्मदुतांची नांवां हीं: पयलो सिमांव, जाका पेद्रो म्हूण आपयतात, आनी ताचो भाव आंद्रे. झेबेदावाचे पूत जाकोब आनी जुआंव. फिलीप आनी बार्तोलोमेव. तोमास आनी सुंकागार मातेव. अल्फेवाचो पूत जाकोब आनी थद्देव. देशभक्त सिमांव आनी जेजूक घातान पराधीन केल्लो इस्कारियोताचो जुदास. ह्या 12 जाणांक जेजून अशे निर्देश दिवन धाडले: अन्य जातींच्या गांवांक व्हरतात त्यो वांटो धरिनाकात, आनी समारिया घरांच्या शहरांनी प्रवेश जायनाकात. बगार इस्रायल कुळयेच्या सुकोवन गेल्ल्या बकऱ्यां मदें वसा. वेताना राज लागीं पावलां म्हणलो संदेश पासारीच वसा. पिडेस्तां गूण करा, मेल्ल्यांक जीव करा, कोडकाऱ्यांक नितळ करा, जेवसार धांडाया. पुंख्याक तुमकां मेळ्ळां, पुंख्याक तुमी दिया. देवाचें उतार हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जिवंतपण जेजू क्रिस्तांतय मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आयच्या ह्या देवस्तुतेक आमी येदोळसू नियाळ केल्ली तिनी वाचप्यांचो मुख्य संदेश जावन आसा: देवाचो मनशा कुळाक ताणें दिल्लो तो मोग, ताची दया माया आनी ताची कनवळाय जावन आसा. मोग, कनवळाय, दया हर एका मनशाच्या काळजांत तावन होळोंक जाय. त्या देखूनच आमी जेजूच्या पवित्र काळजाची परब आचरण केल्या. आनी ह्या द्वारे आमकां कळटा की आमकां हर एकल्याक त्याच देवान जेजूक दिल्लें काळीज आमकां दिलां. हांगासर आसल्या आमी काळीज नातल्लें कंडी जावणी कोणी नात, पूण थोडे फावटी काळीज आसोनी तें काळीज नातल्ले बरी आमचें वर्तन आनी आमची जिणी जावन आसा म्हणली कंडी जावनी आमकां हर एकल्याक कळीत आसा. त्या देखून आज जेजूचें व्यक्तित्व तें भोव अपुर्बायेन ताचें काळीज कनवळ्यान भरलें. आयच्या वांजेलाचो मुख्य संदेश वस्तू जावन आसा: जेजूचें काळीज कनवळ्यान भरलें. आनी जेजूचे कनवळ्या विदेशी नव्या सोल्ल्यांत जायते पोटी उल्लेख थंयसर आसात. प्रत्येक जावन एका विधवीक जेजू कनवळ्यान भरून थंयसर तिका बुजयता. उपरांत 5000 लोकांक ताणें वाडलें आनी थंयसर ताणें सांगिल्लीं उतरां आसात: म्हाका ह्या लोकांक पळयत आसतना सुरसुरे भोगतात, म्हजें काळीज कनवळ्यान रडता. ह्या लोकांक कितें म्हणी खावंक दिया म्हणटा. आनी आपणाक आयकोंक एकठांय जाल्लो चड लोक त्या जोमो थंय पळयतेस ताचें काळीज कनवळ्यान भरलें आनी थंयसर आशिल्ल्या सर लोकांची पिडा ताणें गूण केली. कुरड्यांक ताणें गूण केलें आनी हर एकल्याक ताणें कनवळाय दाखोवन दिली. कोण ते कुड्डे आशिल्ले, या तोंटे आशिल्ले, या आनी कसल्या पुरा मारेकार पिडेन थंयसर आशिल्ले आयिल्ले, तांचे थंय कनवळाय नातिल्ले ते जेजू कळयत आशिल्लें. तांचें काळीज रक्तमासाचें काळीज जाल्यार तें पात्राचें काळीज म्हणून जेजू कळयत आशिल्ल्यान तांकां ताणें बरें करून
तांच्या जिवितांत तांचें काळीज एक कनवळ्याचें काळीज जावन ताणें तें मारपड केल्लें जावन आसा, म्हणजे तें ताचे तावन परतोनी केल्ली जावन आसा. त्या देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, कनवळायचो गूण जावन आसा तो देवाचो गूण. कित्याक इजिप्ताच्या लोकांचे कश्ट पळयल्ले ताणें, आनी थंयसर ताणें म्हणलें इजिप्तांत म्हजो लोक दळदीरपण पळयला, तातूंत आसा तो म्हणालो. आनी मोइजे विशेंत देव उल्लेख करून म्हणटा, सर्वेस्पर दयाळ आनी काकुळदार देव जावन आसा म्हणून तुज्या लोकांक तूं सांग म्हणून थंयसर सांगता. आनी किर्तनकार म्हणटा, देवाचो गूण वर्णून सर्वेस्पर दयाळ आनी तो नितीवंत, आमचो देव काकुळदार तो म्हणटा, आमचो देव तो बरो देव म्हणून आमकां फावो जाला. त्या देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जेजूच्या पवित्र काळजाची परब आमी आचरण केल्या, आनी त्या आचरणा मरीफात आमकां थंयसर जेजूच्या त्या कनवळ्याच्या काळजाचो नियाळ करूंक आमकां एक सुसंदर्भ जावन आसलो. कित्याक सर्गीचें सूख जोडूंक सोमीस आमकां ताचे परी आमच्या चिंतनांनी, उतरांनी आनी करण्यांनी बळी जावंक, कालती जावंक आमकां उलो दिला. त्या देखून आमी आमचें जिवीत आमी जियेत आसतना ह्या जेजूच्या काळजाचें आनी जेजूचो त्या कानवळायचो मोग, देवाची दया माया, ताची आमी हर एक पावटी वांजेलाच्या हर एका त्या पुटांत आमी वाचून जर तर आमी नियाळ केलो जाल्यार आमचें काळीज त्या जेजूच्या काळजाच्या सारक्याक पुरा आसा गे. आमचें जिवीत, आमचें काळीज जेजूच्या कनवळ्यान भरिल्ल्या प्रकारच आमचें आसा गे. आमचें काळीज जेजूचे काळजा बरी आमचे थंय दयाळाय आसा गे, माया मोग आसा गे. आमी तें चिंतूंक जाय. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमी जर तर आमचें जिविताचें काळीज, आमचें काळीज मासा रक्ताचें काळीज खंडी जावन तें फातराचें ह्या सुक्या रुखाचें, सुक्या हाडांचें तें न्हय. कित्याक आमच्या काळजा मरीफात आमचे थंय भगणां आसात. पूण आमी हें काळीज आनी आमचीं भगणां कसल्या खातीर आमी उपयोग ताचो करता. जर तर आमचें जिवीत हांकाराचें जिवीत जालें जाल्यार आमचें जिवीत आमी सादें करिनासतना सुमी थंय आमचे थंय जियेता म्हणल्यार आमी भवडटांत आमी पातयेना जाल्यार आमचें जिवीत खंडीत जावन फायद्याक पडनातलें तसलें जाता. जर तर जेजूचें काळीज तें माया मोगाचें मायपासाचें जावन आसता आसतना आमकांय ताणें तेंच काळीज दिलां जाल्यार आमी हेरांची खोबार उलोवची सोडूंक आसा, हेरांचें नांव पाड करचें आमी सोडूंक आसा. कित्याक तें पुरा काळजांत तावन आमच्या जिबे मरीफात तें भायर तें पावता. आमी पोरस भाग्यवंत आंतोनीचें परब आमी आचरण केली, आनी आजुनी सांत भाग्यवंत आंतोनीची जीब ती कुसान आसतना थंयसर आसा. हांवें गेल्लो पदवाक, हांवें थंयसर वयर ती तांणी दवरल्या आनी वयर ती मेटां सोडून थंय पळोवंक साध्य जाता, हांवें पळयल्या. जर तर भाग्यवंत आंतोनीची जीब आजून पर्यंत ती कुसोवना जाल्यार ताच्या जिबेतावन आयिल्लें खरयेकी उतर तें जेजूचें उतर जावन आसलें. ताकाय आमचे बरींच काळीज आसलें, ताच्या काळजांत ती भगणां आसली, ताच्या काळजांत ती दयाळाय आसली, ताच्या काळजांत ती कनवळाय आसली, आनी ताच्या जिबेतावन आयिल्लीं ती जेजूची देवाची उतरां ती जावन आसलीं. त्या देखून ताची जीब आजून पर्यंत तशीच ती उरल्या. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमची जीब कितें करूंक फावो जातली. आमी आधुनीक काळार आमी आमची जीण आमी जियेत आसतना जर तर आमची जीब कुसान आसतना रावतली गी, हाचे वयर आमी
खंडीत जावन नियाळ करूंक जाय. आमच्या जिबेतावन कितें भायर पडटा जर तर आमी जावंक पुरो आमी म्हणटा आसतना हांव हांगा तावन प्रसंग करता म्हणून म्हजे थंय कांय सूख ना या म्हजे तावन कांय ना म्हणून न्हय. आमी म्हणटा आसतना आमी सर आयल्या आमी धार्मिका याजक हर एकी आमी सांगता आमी आयल्या आमी एक समूह जावन आसा. त्या देखून जर तर आमची जीब तशीच उरत गे आमच्या जिबेतावन आज कितें भायर पडटा आनी एकल्याची पाड खबर आनी एकल्याचें बरेंपण आमी उलयना आनी एकल्याक आमी तर्क करून सांगचें या कितें नातिल्लें घडना आमी सांगचें या आमी कितें कोण तो मनीस आमचे थंय ना ताचे विशयंत नाका जाल्लें आमी सांगचें आनी आमची जीब उरत गी. जर तर आमी मेल्या जाल्यार आमची कूड 3 दिसांनी न्हय एकाच दिसान आमची जीब कुसतेली. त्या देखून जर तर आमची जीब आमचे जिबेतावन बरेंपण येजय काळजातावन कणवळाय येजय काळजातावन दयाळाय येजय जाल्यार आमी जेजूची खरी पाटलावदारां जायजे जाल्यार जेजून कशें त्या सिसांक विंसून काडलें. वसा तुमी आनी परगट करा सर्गीच्या राजाची बरी खबर. कोणाक जेवसार लागला तांचो जेवसार सुटया कोण पिडेंत आसा तांची पिडा गूण करा आनी तितलें मात्र न्हय फातक रडा आनी सर्गीचें राज तुमचे थंय आसा. सर्गीचें राज लागीं पावलां म्हळ्यार खंय आसा म्हजे थंय आसा आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत आसा आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत आसा. जर तर आमचें सर्गीचें राज आमी परगट करूंक आमकां आपयलां जाल्यार आमची जिणी बरी जाय आमी आमची चिंतनां बरी जाय आमी हर एकल्या विशयंत बरें चिंत जाय आमच्या काळजांत बरीं भोगणां आमी हेरां विशयंत येजय आनी कोण कश्टांत आसात कोण पिडेंत आसात कोण दुबळिकायेंत आसात कोणाक मोतीचें समाधान ना अशांती आसा तसल्यांक हर एकल्यांक आमचें स्पंदन गरज आसा. आमी लागशिल्ल्यान तांचो मोग करूंक आसा आनी तांचे तावन आमी अर्थ करून तांकां समाधानान शांतीन आमी एकामेका आयकून बरी जिणी आमी खंडीत जावन जिवंक जाय. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमी कनवळायन बरोवंक आनी दया माया आमचे थंय आसूंक आमी कितें करीत जाय. हर एका मिसाच्या बलिदानांत जेजू तस्सो आमचे थंय येता आनी ताची कनवळाय आमचे थंय येता आसतना ती आमी हेरांक दाखोवंक आमी प्रयत्न करीत जाय. आनी काळजांत आयिल्ल्या जेजू कडेन आमी हर एक फावटी सांगत जाय जेजू कर म्हजें काळीज तुज्या सारकें. जर तर आमी हर एका दिसा सकाळीं उठोन आमी म्हळें जाल्यार जेजू कर म्हजें काळीज तुज्या सारकें म्हळें जाल्यार खंडीत जावन आमची जिणी बरी जातली. आमी एकामेका बरो एक कितेंच एक वायट नातिल्लें कितेंच एक हेरा विशयंत आमी कितेंच उलयनातिल्लें बरी आमी समाज बांदून हाडटले हांव बरें कुटुंब आमी बांदून हाडटले हांव बरें एक क्रिस्ती जिणी आमी जियेतले हांव आनी खंडीत जावन आमची मागणी देवाच्या पांयां तळी थंय पावतली आनी 100 वांट्यांनी आमकां तोच जेजू आमकां एक बरें मोवाळ मासा रक्ताचें काळीज आमकां दिल्लें आनी त्या काळजा मरिफात आमची बरी चिंतनां मरिफात देवाचें उतर सर्गीचें राज आमच्या जिविता मरिफात आमी परगट करूंक शकतले हांव. आमेन. उबे रावन आमच्या बावडताची उसारणी आमी आतां करया. सतमंता देवाक सर्पदरा बापाक सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक त्याच्या एकल्या पुताक आमच्या सुमिया जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत संभोवलो ओंकार मरयेतान जल्मलो पोंस पिला ताका ताणें कस सोंसले ताका कुसास जडलो तो मेलो आनी ताका आनी केपेलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवंत जालो सर्गांत चडलो सर्पदेव बसला थंय तान जियेंतल्या मेल्ल्यांची म्हणशी बेकून घेतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकठार पातक्यांचें बक्षान कुडीचें जिवंत पोंस सस्नाचें जिवीत. आमेन. मोगाळ भावन आनी भयणीनो देवान आमकां दिलां एक जानवायेचें मोळायेचें उदारपणाचें आनी मोगाचें काळीज. ह्या काळजा मरिफात आमी एकामेका भाव बांदवपणांत जियोंक आनी तशेंच कशें म्हज्या जिवितांत हांव म्हजे विशयंत हेरांनी बरें चिंती जाय बरें उलय जाय म्हाका प्रोत्साह दी जाय आनी म्हाका बरें तांणी चिंती जाय म्हणलो तो मनोभाव आमचे थंय आसा जाल्यार म्हज्या वैयक्तीक जिवितांत आसता आसतना
हेरांक तस्सो मनोभाव हांवें दिवच्या खातीर तसलेंच एक बरें काळीज दिवंक आमी आतां देवा लागीं मागया. बापा आमच्या पाप सैबाक गोवळी बापांक याचकांक आनी सर धर्मीक भावा भयणींक तुज्या हातान समर्पीत हांव. सदांच सेवेद्वारी पेल्याच्या गरजे पावोवंक आनी खरेपणी क्रिस्ताचो पाटलाव करूंक जाय असली कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. राष्ट्राच्या सर फुडाऱ्यांनी बरी देख परजेक दिवंक आनी देशाचे अभिवृद्धी खातीर हेरांची जबाबदारी घेवन समर्पीत रितीन वावर करूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. सर फिरगज कुटुंबाच्या संध्यांनी देवाच्या उतराचेर आपली कुटुंबां बांदून हाडोवंक आनी बाबार्थाची पाळणी जावन एका कुमकेचो हात दिवन पयसभेची जिवाळ आनी क्रियाळ सांदे जावन क्रिस्ताक परगट करची हातेरां जायशें कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. युवा जाणांनी आनी भुरग्यांनी पेल्यांची गरज समजून तुजो मोग करूंक देव भिरंतीन आनी तुज्या उतराचेर तांचें जिवीत बांदून हाडूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. समेस्त पिडेस्तांक आनी प्रायवंतांक तुजो संगात लाभय तांच्या कश्टांत बरोसो लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. ह्या एवकरिस्ताच्या मेजा बवरी हाजीर आसलेल्या आम्हा सर्वांनी तुज्या मिसाव्यांत वांटेली जावं आनी आयचो संदेश आमच्या जिणेंत रुता करूं कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. थोडो वेळ मौनपणी रावन आमची खासगी प्रार्थना देवाच्या पांयां तळी उबारुया. भोव दयाळ आनी मोगाळा बापा, तुज्या एकल्या सजनीत पुता जेजू क्रिस्ता तुवें ह्या संवसारांत धाडलोय आनी ताका तुवें दिल्लें जावन आसलें तें मोवाळाचें कानवळाचें काळीज आनी ताचे मरीपात सर लोकांक तीस ताणें शिकवण दिल्ली आनी ती शिकवण आमी आजुनी पाळून आसा जाल्यार आनी तशेंच ह्या संवसारांत साबार लोक बऱ्या म्हूण आसो उदार म्हूण आसो कानवळाय आसो मोग आसो बरें मासा रक्तान भरिल्ल्या काळज आसो लोक तुवें आमकां ह्या संवसारांत दिलाय. आमची भाव भयणी तुवें आमकां दिलाय, आमची कुटुंबाची आमकां तुवें दिलें आनी अशें आसतना थोडे फावटी सबार फावटी आमी हेरांच्यो गरजो पळयनासतना कितलोसो लोक भुकेन वळवळटा, कितलोसो लोक दुबळीकायेंत आसा आनी आमचे कडेन सडावत थोडे फावटी जायतें आसता पूण आमकां कितें तें रूस जावना म्हणून आमी कितले फावटी तें बालदेक खाण उडयता, कितले फावटी आमी तें विबाडता आनी हें खाण जेवण विबाडटा आसतना उपाशी पडिल्ल्या लोकां विशीं आमकां चिंतचें तसलें काळीज दी आनी हेरांक उपकार करूंक आनी तशेंच आमच्या त्या कनवळाय आमचे थंय भरोवन उदार मना वरवीं आमचे थंय मोगान आमकां जियोवंक आनी तशेंच एकामेका बरें आमच्या उलोवंक आनी तशेंच आमी आत्तां केल्लीं ती सर मागणी तुज्या पांयां तळा उबारल्लीं ताचेर तुजो दराळ आशिर्वाद घाल आनी आमकां हर एकल्याकी बऱ्या मार्गदर्शनांत चलोवन वचूंक भावार्थी जिवीत जियोवंक आमकां कृपा दी आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोमिया मोरिफात आमेन. घेऊन आयल्या काणिको तुझ्या पायांतळा मानून दयेन घेत्यो बापा आमच्या मोगाडा सर्वेस्परा देवा रचणारा समर्पित हांव तुका उंडो हो गोवांचो मनशा वावरान
आयल्या काणिको तुझ्या पायांत तळा आनंद येत घेत्यो बापा आमच्या मोगाळा सर्वेस पोरा देवा सृष्टीच्या रचणारा समर्पित हांव तुका वायन वोदाकाचो मनशा वावरान केल्लो ताका बलीन दिल्लो गोड मोगाचो अत्मिकान पागोवचो. माग्या भाव भयणीनो आमचे हे बलिदान सर्पदेवरा देवा बापाक मानता तसलें जावं दे मन. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निक्या पयसुवेच्या देवा सर्वेस्पोर तूं मानून घेव. देवा आमच्या बापा तुजे मुखार ही देणी आमी हाडून दवरतां तांचे वरवीं आमच्या कुडीचो जीव तूं सांबाळताय आनी ते संस्कारून आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिताय. तरी कुडी आत्म्याच्या पोशणाक गरजेचें खाण जेवण सदांच आमकां फावो कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोरातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासू. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलें पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्याच्या वरवीं अवकार मोरयेचे उदारीं ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवंतपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखू देवदूतांनी समेस्त भक्तां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. Povit, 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 povit. दरबारांचो सर्वेस्पोर सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान उंच गीत तुका जय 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 उंच गीत तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नावे येता ताका जय उंच गीत तुका जय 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 उंच गीत तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखाणटा कित्याक तुजें तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोमया वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सजीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेती तावन आसतना ते पर्यान तुका एक निर्मळ बेठवणी करच्याक एक कारशा परजा तूं जमयत तसाय.
देखून बापा कालतेपणी आमी ह्या मागणें करता तुका बेठोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रग जावच्याक तूं पवित्र कर ताची आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता तो परदीन जालो त्या राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पोंची. त्याच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिवन वसलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हजी रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत तें भरावतलें हें म्हज्या उडासाक करात. भावर्त सगड परगटुया. जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो. बापा आमच्या सुरवणे पसो तुज्या पुतान सोसलेल्या कश्टा मरनासो ताच्या आनंद बरीत पुणार जिवंतपण असो आनी सरकार सज्ञ असो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलियान आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टका जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां त्याच पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सोबे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मे. तुका भेटयलेलें साश्टीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाच्या माये भोव भाग्यवंत आंकवारमरेच्या भाग्यवंत जुजातीच्या पतीच्या भाग्यवंत दरच्या आनी वैभवी रक्तसाक्षींच्या आशिषीच्या सांत फ्रांसीस आनी सांत क्लाराच्या आनी समेस्त भक्त सांगाता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांच्या विनवणेच्या आदार आमकां मेळटलो म्हूण आमी विश्वास दवरता. बापा हे बले वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या आनी पिटर पॉल आमच्या गवडी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेत गवडे आनी मणयाऱ्या बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळ्या परजे संगाती ह्या संवसारांत वाट सुरू तुज्या पवित्र सभेक बवार्थान आनी प्रिती मोगांत स्थिर कर. तुज्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दायेन आयकून घे. कणवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दाय करून तुजे ते एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणी आनी तुजे इश्ट ह्या संवसारांत तरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राजांत घे ते आमी तुजी महिमा बघून सस्नाक दादोशी जातल्या म्हणून आमकां बरवोसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना आमी आतां धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार.
दया करून ह्या जिवितांत सबस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणे भरवशान एकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पथकांतले सुटय आनी सर आकातांतले वाटय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भबडतेचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. माया मगसो आनी एकवट असो गुरूत जावन एकामेका शांती पाठोवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये साराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक ह्या सकाळच्या दिसा आमकां सर्वांकी आपोवणें मेळ्ळां. आमी जावन आसो भागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या वखदांत म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ शांती सागोरा आमच्या दयाल सोडवून दारा. जेजू आमच्या पोस्तारा लाभजी बी जीवदातारा. कितली बोवाळ काकुळतोची असीम दयाळाय सर्गीची दैवीक आनंदादोस करची पवित्र करची आमची. मोगाळ शांती सागोरा आमच्या दयाळ सोडवून दारा. जेजू आमच्या पोसणारा गाबळजीनी देवदातारा. आमच्या काळजांनी करबिडार पाटय सांगात आमच्या पयणार. सेवे स्पिरितान आमकां बर पावय दयेन सरकार. मोगाळ शांती सागोरा आमच्या दयाळ सोडवून दारा. जेजू आमच्या पोसणारा लाभजीवी जीवदातारा. कुर्सा मोनाक तो काल जालो निस्वार्थी त्रिपीस भेटयलो. पवित्र आत्म्याक आमकां दिलो.
संसार नवो केलो मोकळ शांती सागोरा आमच्या दयान सोडवून दरा जेजू आमच्या पोसणारा लाभ जीवी जीवदातारा मोगळ शांती सागोरा आमच्या दयाळ सोडवून दरा जेजू आमच्या पोसणारा लाभ जीवी जीवदातारा आम्ही प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, तुझ्या हातांतलें आमी घेतलां तें जेजूच्या कुडी रक्ताचें जेवण तुजे सवय आमच्या येवकोटाची कुणा ह्या जेवणा वरवीं तुज्या पवित्र सभेंत काळजां मनाचो येवकोट दिसान दीस वाडय हें आमी मागता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो आनी सरपद वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. ए जेसू मोगळा जेसू काकुळतीच्या बापा तो दयाळा रायोड प्रीतीच्या ए जेसू मोगळा जेसू काकुळतीच्या बापा तो दयाळा रायावड प्रीतीच्या जेसूच्या काळजा तो राज करतलो तो राज करतलो तो आमचे धादोसपो सदां कळसातलो जेसूच्या काळजा तो राज करतलो तो राज करतलो तो आमचे धादोसपो सदां कळसातलो. शिंपराय सोम्या तुजो वेगीस गळाय नासता मोगाचो तो बुजो संवसाराचेर आतां. शिंपराय सोम्या तुजो वेगीस गळाय नासता मोगाचो तो बुजो संवसाराचेर आतां. जेसूच्या काळजा तो राज करतलो तो राज करतलो तो आमचे धादोसपण सदां कळसातलो. जेसूच्या काळजा तो राज करतलो तो राज करतलो तो आमचे धादोसपण सदां कळसातलो. मोगळ पुता सोवे आमकां मरी आशीर्वाद देव आमकां भाग्यवान करचे करवेन आमच्या आमच्या दिसनांतले बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान.